Welcome back to Ingwa News. A 32-year-old man, Noah Dentis from Oxshel Shiolim, was injured after falling into 10-foot deep dug-up road section near the Marna Shiolim around 8 p.m. The site excavated for the pipeline repairs lacked proper lighting. Local youth Jolan Fernandez and other residents helped rescue Dentis, who was later taken to Shiolim PHC with injuries. खूप दिसा पयलीं हिंगा एक पायपलायन फोडलेली की हेका लागून लिकेज जाताली ती कितें तो हांवें आयकलां की ते उदक हेका वयता आसागांव प्लांटाक वयता सो कितें जालें की तेंच्यांनी उकडलें ते आनी रिपेर केलें मात रिपेर करून तेंच्यांनी ते भरूंक ना ते आयज रातीक 8 कितें जालें की एकलो कोण फास्ट येतालो आनी तेणें ती पळोवंक ना बॅरिगेड्स बी सामके ना आमचे हिंगा घालूंक ना सो तेणें पळोवंक ना तेणें ब्रेक मारून ट्राय केली तो पडलो खाला तो पडलो ताका हेल्प करूंक वयतना हांवें सगळ्या लोकांक आपयलो तो आमच्या वाड्याचे लोक येयले आनी ताका वयर काडलो आनी 108 फोन केलो तूं पळोवंक शकता जी लायटी वाचून घालूंक ना तेंच्यांनी सेफ्टी कितें कांयच नासली सेफ्टी कांयच ना तूं पळोवंक शकता कांयच ना ताका बेश्टे फातर घालून सोडला फातर घालून सोडला हय, आतां तरी आमी ते झाडां बिडां घातल्या तेजेर आनी केला ओके आता हे काम लिकेज केन्ना ओपन केलें तेंच्यांनी एक आतां 2 दिसां पयलीं उकडलेली तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी सामकी केल्या ओके. पूण तेंच्यांनी ती रिफील करूंक ना आतां माती घालूंक जाल्ली ती त्या टायमार आतां कोण कांय घेत करिना एक्शनूच घेवंक ना सामकें डायरेक्ट कोण तो येवन पडलो भितर हय तो पडलो आनी ताका तकले बिकले लागले आनी तेजें आतां दिसता म्हाका दिसता ब्रेन हेमरेज जालें ताका कानांतल्यान रगत येतालें रगत येता कानांतल्यान हय. अच्छा तो खंयसून खंय वयतालो तो हिंगासान आतां म्हापसा वयतालो शेवलेसान म्हापसा वयतालो आनी तो तेणें पळोवंक ना ती येयलो आनी घातली म्हणजे हांगासर काय ना म्हणून तो डायरेक्ट भितर गेलो हय ते कांय नासलें थिंगा उबें ओके आता खंय येलो ताका आतां ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेला हांव सांगूंक सोदता की बाबा बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें आनी हिंगा बेगींतल्या बेगीन हें माती भरची आयज तो एकलो पडला फाल्यां दुसरे पडटले आनी आयज ताका देवाच्या कृपेन कांय जावंक बट फाल्यां ताका आनी कितें जालें जाल्यार कोण मेलो बी जाल्यार तेजेर बेगींतल्या बेगीन कितें एक्शन घेवचें